नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया 4 वरांच्यो खबरो. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो शतक महोत्सवी सुवाळो आयज नवी दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हाजेरींत मनयलो. तांणी आपल्या उलोवपांत राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाच्या 100 वर्सांच्या कार्याची तोखणाय केली. आरएसएसचो प्रवास म्हळ्यार त्याग, सेवा, राष्ट्र निर्माण आनी शिस्त हांचो संगम आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. राष्ट्र प्रथम ही भावना संघाच्या कार्याचो केंद्रबिंदू आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. तो परम पूज्य डॉक्टर हेडगेवार जी समेत अनेक कार्यकर्ता ने स्वतंत्र आंदोलन में हिस्सा लिया. डॉक्टर साहब कई बार जेल तक गए. आजादी की लड़ाई की कितने ही स्वतंत्रता सेनानियों को संघ संरक्षण देता रहा. उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम करता रहा. 1942 में 1942 में जब चिमूर में अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन हुआ तो उसमें अनेक स्वयंसेवकों को अंग्रेजों के भीषण अत्याचार का सामना करना पड़ा. आजादी के बाद भी हैदराबाद में निजाम के अत्याचारों के खिलाफ संघर्ष से लेकर गोवा के स्वतंत्रता आंदोलन और दादरा नगर हवेली की मुक्ति तक संघ ने कितने ही बलिदान दिए और भाव एक ही रहा, राष्ट्र प्रथम. लक्ष्य एक ही रहा, एक भारत श्रेष्ठ भारत. आपल्या उलोवपांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची निर्मिती म्हळ्यार एक घडणूक न्हय जाल्यार हजारांनी वर्सांची परंपरा ते फाटल्यान आसा. फाटल्या 100 वर्सांत संघटनेक जायत्या संकश्टांक तोंड दिवचें पडलें. ताचो उगडास करून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी व्यक्ती निर्माणांतल्यान राष्ट्र निर्माण ही संघाची मोख आसा अशें सांगलें. स्वबोध, सामाजीक समरसता, कुटुंब प्रबोधन, नागरीक शिश्टाचार, पर्यावरणाची जतनाय, स्वदेशीचो वापर आनी वोकल फॉर लोकल ह्या गजालीं कडेन लक्ष ओडलें. 2047 मेरेन भारताक तत्वज्ञान आनी विज्ञानान समृद्ध करपाचो संकल्प प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत अधोरेखीत केलो. 100 वर्ष पूर्व राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना ये कोई संयोग नहीं था. ये हजारों वर्षों से चली आ रही उस परंपरा का पुनरुत्थान था जिसमें राष्ट्र चेतना समय समय पर उस युग की चुनौतियों का सामना करने के लिए नए नए अवतारों में प्रकट होती है. इस युग में संघ उसी अनादि राष्ट्र चेतना का पुण्य अवतार है. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन आयज आपलो चवथो द्विमहन्याळे पतधोरण नियाळ जाहीर केलो. आरबीआयचे गव्हर्नर संजय मल्होत्रा हांणी खासा पत्रकार परिशदेंत हे विशींची म्हायती दिली. ह्या नियाळांत रेपो दर 5.5% इतलो कायम दवरपाचो निर्णय घेतला. चालू अर्थीक वर्सांत म्हारगायेचो दर 3.1% वेल्यान 2.6% मेरेन देंवला अशें मल्होत्रा हांणी सांगलें. जीएसटी कपात केल्ल्या कारणान म्हारगायेचेर नियंत्रण आयलां. उदरगतीक नेट मेळ्ळा. खाद्यपदार्थाच्या मोलांत उणाव आयला. तशेंच किरकोळ म्हारगाय उणी जावपाची शक्यताय आसा अशें मल्होत्रा हांणी सांगलें. After a detailed assessment of the evolving macroeconomic conditions and the outlook, the MPC voted unanimously to keep the policy repo rate unchanged at 5.5%. Consequently, the STF rate remains at 5.25%, while the MSF rate and the bank rate remain at 5.75%. The MPC also decided to continue with the neutral stance. The overall inflation outlook has turned even more benign in the last few months due to a sharp decline in food prices and the rationalization of GST rates. Headline inflation for this year has been consequently revised lower from 3.7%, which was projected in June, 3.1% in August, to now 2.6%.
गोंय राज्य उद्देगीक उदरगत महामंडळ म्हळ्यार GSIDCची 208वी बसका काल सांजे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी मंडळाचे अध्यक्ष आमदार केदार नाईक हांचे हाजेरीत जाली. मंडळाच्या ह्या बसकेंत हेर वांगडी लेगीत हजर आशिल्ले. ह्या बसकेंत 2024 ते 25 ह्या अर्थीक वर्साचो टाळेबंद आनी नफा तोटा पत्रक मानून घेतले. गुंतवणूकदारांक लाभांश दिवपा खातीर मान्यताय दिली. पेडणे तालुक्यांतल्या तुयेंत रवींद्र भवन बांदकामा खातीर हे बसकेंत मान्यताय दिल्या. ह्या बसकेंत प्रणव गजानन भट, जॉयंट सेक्रेटरी बजेट कबीर कृष्णा शिरगांवकर, IT खातें अबीर चंद्रकांत हेदे, उपसंचालक खण खातें जाल्यार शुभम मोहन नायक, उपजिल्लोधिकारी विवेक नायक, कला आनी संस्कृती संचालक आनी सचिन देसाय, पर्यावरण आनी हवामान बदल संचालक हांकां मंडळान आस्पावीत करून घेतला. केंद्रीय उर्जा आनी नविनीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद येसो नाईक हांच्या वाडदिसाचें औचित्य साधून मातृभूमी सेवा प्रतिश्ठान हे दिसा रायबंदर पनवेल हांगा खासा वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. खास करून भलायकी विशयक तपासणी शिबीर, दोळे तपासणी आनी मोतीबिंदू तपासणी, कर्करोग तपासणी ह्या सारकेल्या कार्यावळींचें आयोजन केलां अशी माहिती राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांचे APS डॉ वरद सबनीस हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या वेळार राज्यमंत्री नाईक हांचे स्वी सहाय्यक सुभाष कृष्ण नाईक हांणी संत साहित्याचे अभ्यासक डॉ गोविंद काळे हे लेगीत हजर आशिल्ले. दरवर्षी प्रमाणे यावर्षी ही वेगवेगळी आरोग्य शिबिरे आयोजित केली आहेत. श्रीपाद भाऊंच्या घरा शेजारील मैदानावर वाढदिवसाचं दरवर्षी जिथे साजरा केला जातो त्याच ठिकाणी आरोग्य शिबिरं आयोजित केलेली आहेत. यामध्ये नेत्रचिकित्सा हे गोव्यातील लोकांचं एक महत्त्वाचं आकर्षणाचं केंद्र दर वाढदिवसाला आम्हाला लक्षात येतं. ते उडुपी येथील एक नेत्रचिकित्सालयातर्फे हे गोव्यातील लोकांसाठी नेत्रचिकित्सा असं एक शिबिर केलेलं आहे. त्यामध्ये गरजू लोकांना त्यांच्या डोळ्यासंदर्भातील अनेक विकार याची चिकित्सा केली जाईल. ज्यांना चष्मे लागतील किंवा नंबर लागला असेल त्यांना ते चष्मे वाटप केलं जाईल. यावेळी अजून एक आकर्षणाचं असं केंद्र आहे की कॅन्सर डिटेक्शन व्हॅन ही श्रीपाद भाऊंच्याच परिश्रमातून त्यांच्याच सहयोगातून ही गोवा मेडिकल कॉलेजला 2 वर्षापूर्वी देण्यात आली होती CSR ॲक्टिव्हिटीमधून. तर ती व्हॅनसुद्धा इथे उपलब्ध असेल. अनेकांना कॅन्सरचा जो प्रादुर्भाव आहे हा कळायलाच उशीर होतो. त्यामुळे उपचार करणं हे फार कठीण बनतं. सो अशा वेळी कॅन्सर डिटेक्शन व्हॅन ही इथे लोकांसाठी उपलब्ध असेल. संवसारीक पॅरा ॲथलेटीक अजिंक्यपद सर्तीत भारताचो भालाफेकपटू अमित अंतिल हाणें भांगरा पदक मेळोवन भारताचें नांव अजरामर केलां. F64 ह्या खेळा प्रकारांत ताणें 71.37 मीटर भालाफेक करून आपलोच विक्रम मोडीत काडलो आनी भांगरा पदक पटकायलें. नवी दिल्लीत सुरू आशिल्ल्या ISSF संवसारीक पांवड्यावेल्या कनिश्ठ नेमबाजी सर्तींत भारतीय पंगडान चमकदार कामगिरी केल्या. 10 मीटर एअर रायफल मिश्र सांघीक प्रकारांत ईशार टांगसाळे आनी हिमांशू हांणी निमाण्या लढतींत 17-15 गुणांनी शांभवी क्षीरसागर आनी नरियन प्रणव हांचो पराभव केलो. कांशा दादल्याच्या ट्रॅको प्रकारांत चंद्रवत विनय प्रताप सिंग हाणें कांशा पदक मेळयलें. भारतीय खेळगड्यांनी संवसारीक पांवड्याचेर पराक्रम दाखयत पदकांची लयलूट सुरूच दवरल्या. ICC विश्वचषक बायलांच्या क्रिकेट एकदिसाच्या सामन्यांत काल भारतीय पंगडान श्रीलंकेचो 59 धांवड्यांनी पराभव केलो. भारतान पयली फलंदाजी करून 47 षटकांत श्रीलंका पंगडा मुखार 270 धांवड्यांची मोख दवरिल्ली. ताका जाप दितना श्रीलंका पंगडान 45 षटकां आनी 2 चेंडून फकत 211 धांवड्यो केल्यो. दिप्ती शर्मा हिका सामनावीर घोशीत केलें. तिणें 53 धांवड्यो केल्यो आनी 3 फलंदाजांक बाद केले. मुखावेलो सामनो भारत आड पाकिस्तान पंगडा मदीं 5 ऑक्टोबर दिसा जावपाचो आसा. मध्य फिलिपायन्स आयज 6.9 रिश्टर स्केल तांकीचो भुंयकाप जालो. थळावे म्हायती प्रमाण ह्या दुर्घटणेंत 22 लोकांक मरण आयिल्ल्याची खबर आसा. भुंयकापाचो केंद्रबिंदू गोगो शारा सावन सेबू प्रांतांत 17 किलोमीटर ईशान्ये कडेन आसा. ह्या भुंयकापांत कांय इमारती कोसळ्ळ्यो आनी वीज पुरवण लेगीत खंडीत जाल्या. मजत आनी बचाव कार्य झुजां पावंड्याचेर सुरू आसा. इतल्यान ह्यो खबरो सोंपल्यो. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.